मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत सरेस्पर देव आपली बेजारा इज्रायल प्रजे थंय व्यक्त करना आसा कारण देवाक ते विसरला देवाच्या मोगात हांव ते पयस गेलात त्या सरेस्पर देव यिर्मयाह प्रवादीक आपयता आनी तांकां सांगता हो संदेश आनी ही छत्रां इज्रायल प्रजे वचून प्रगट कर सरेस्परा देवान इज्रायल प्रजे विसून काडलेले आपले मोगाचे प्रजा जावच्याक गुलापणांतलें तांकां ताणें सोडून हाडलें मरुभुमींतान देवान तांकां चलोवन बसयल्या गांवांक हाडून पावयलें देवान तांकां राखलें सांबाळलें आनी आतां दूद आनी मोवाळच्या बसयल्या गांवांक पावयल्या वेळार देवा तीं विसरलीं देवाच्या मोगात हांव तीं पयस गेलीं आनी देवा फाटल्यान तीं गेलीं हें पळोवन हें देवाक बेजार भोगता आनी इज्रायल प्रजेक तो छत्रां दिता जर तर म्हज्या मोगात हांव तुमी पयस गेल्यार तुमचें जिवीत दुखाचें जातलें जिविताची जर जावन आसल्यार म्हाका तुमी सांडला आनी ह्या वरवीं तुमचें जिवीत तुमी दुखाचें करून घेतल्यात म्हणगेन यिर्मयाह प्रवादी मुखार तांकां ही छत्राय दिता वय सरेस्परा देवान आमकां विसून काडला ताची मोगाची परजा जावन देव आमचो मोग करता आनी आमी देवाचो मोग करता पूण थोडे फावटी केन्ना देवान आमकां शांती समाधान समृद्धी दिल्या वेळार देवाक आमी विसरता देवाच्या मोगात हांव आमी पयस वेता आनी देवा फाटल्यान आमी वेता जर तर अशें आमी केल्यार आमचें जिवीत आमी दुखाचें करून घेतली हांव अशें देवाच्या मोगातान पयस गेल्यार आमचें जिवीत दुखाचें जाता देवाच्या मोगांत रावल्यार आनीक भरपूर देवाचो मोग आमकां मेळटा आनी देव आमच्या जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद घालता असलो संदेश हे वाचप आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू लोकांक शिकोवण दिता आसतना साद्या उतरांनी शिकयतलो सर्गेच्या राजाचे गूढ तांकां समजुचे खातीर तांकां वापारी तो सांगतलो आनी आपल्या आपोस्तलांक सगळ्या वापारीचो अर्थ सांगतलो त्या देखून आपोस्तल जेजू लागीं विचारतात तूं लोकां लागीं वापारांनी कित्याक उलयताय तवळ जेजू तांकां सांगता तुमकां सर्गेच्या राजाचे गूढ समजून घेवच्यो भाग तुमकां फावो जाला पूण तांकां तें फावो जावंक ना कित्याक तांकां दोळे आसून ते पळयनात कान आसून ते आयकनात मत आसून ते समजून घेयनात तांचें काळजाचें मन ताणें धारून केलां तांच्या काळजाचेर आनी तांच्या दोळ्याचेर धांपण पडलां म्हणगेन जेजू सांगून आसा ह्या उतरां मारीफ जेजू आमकां सांगून आसा की देवाचें उतर आमी नम्रतेन आयकूंक जाय आमचें काळजाचें मन उक्तें करून देवाचें उतर आयकल्यार मात्र देवाच्या उतराचो प्रतिफळ आमकां मेळटा देवाचें उतर आमकां बदलिता परिवर्तन करता कशें क्लासींत भुरग्यांनी ची दिवन आयकल्यार टिचरांनी सांगलें तांकां समजता ची दिना जाल्यार कितली बरी शिकवण दिल्यार टिचरांनी तांकां तें समजना तेच परी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जाता आमी कालतेपणान नम्रतेन आमचें काळजें मन उक्तें करून आमी देवाचें उतर आयकल्यार तें देवाचें उतर आमच्या भितर वेता आमकां बदलिता आमकां नवे व्यक्ती करता मन दिनासतना आमचें काळजें मन आमी धारून केल्यार बंद केल्यार कितलें देवाचें उतर परगटल्यारय आमचें जिवीत बदलना त्या देखून जेचें उतर आमी कालत्या काळजान आयकूंक जाय बऱ्या मनान आयकूंक जाय त्या वेळार मात्र सर्गेच्या राजाचे गूट आमकां समजतात आनी देवाचें उतर आमकां बरें आनी नवे व्यक्ती करता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा